नमस्ते, जय श्री कृष्ण. फ्रेंड्स, गून गून हांव फ्रेंड्सा लागीं येता. ओके. एक 4 जण फ्रेंड्स कॉलेजा आसतना केन्नाय गंमत करताशिल्लीं तांची. तांगेलें एक मिटींग पॉयंट आशिल्लें. केन्नाय ते हॉटला येवन मीट करचें. तांकां रिलीव जावचे दीस येता, ग्रॅज्युएशन जाता, तशे पुरो जाण डिसायड करतात, की आमी आतां आमगेली वाटेर वतरी आमकां मीट करूं साथ दिना. आमी अशें करुया, एक 40 वर्सां मागीर हेच हॉटला येवन मेळया. एक कंडिशन, कोण लास्ट येता तांणी बील पे कोरका. जायत म्हूण जाता. फ्रेंड्स वता तीं तांगेल कामांतू आनी पुरे बिजी आसता तीं. दीस वता, वर्स वता, 40 वर्स वता. 40 वर्सां मागीर तेंच हॉटेल सान्न हॉटेल आशिल्लें, आतां एक व्हड हॉटेल जालां. एकलो येता, दोनीच येता, तिनीच येता. तांकां आश्चर्य जाता, हें 6 हॉटेल आशिल्लें कितलें व्हड जालां. आतां एक वेटर जावन आशिल्लो तो ओनर जावन आसा. टाकता दी हो आनी एकलो खंय आसा. कडेन तो ओनर म्हणटा, तुमी आनी एकल्या वेट करूं नाका ती. ताण येवं तुमी ऑर्डर करात, खायात, पियात, गंमत करात. येतालो तो. तांणी म्हणटा तो येतालो खंडीत. कशी ताण बिल बी करची ना माय, गंमत करुया म्हणून हांसून करून गंमत खावन पिवन वेट करता ताका. तो येना. तो येना म्हणटना तांकां दिसता हाणें आमकां मोस केल्लें, आमी प्रॉमीस केलेलें ताणें दवरनी. सडनली एकलो भितर येता आनी ताका इंट्रोड्यूस करून दिता. कडेन तो तांगेल्या 4 फ्रेंडाल पोवतू. तो म्हणटा, तुमगेले मिटिंगाक येवचे खातीर म्हगेली आन्ना जोर आश आशिल्ली. बट ताका येवच्या चाय ना. ताका गोत्त आशिल्ली ती. ताण म्हाका एक उत्तर घेतलें की येवच्या म्हयन्यांत म्हगेले 10 जण फ्रेंड्स मेळटा तीं तूं वचुका, कडेन वचुका आनी तांगेलें एक बिल तूं बोरका म्हूण. तांकां आश्चर्य जाता, जाल्यार तो खंयसर. तागेलो पूत म्हणटा की फुडल्या म्हयन्यांत म्हगे ल्हान सरलो म्हूण. तशें म्हगेलो आन्ना तुमकां एक रिक्वेस्ट सांगला कसा म्हळ्यार आनी मुखारी खंयचेय फ्रेंड्स तुमी गायडलायन्स दिवका कसो म्हळ्यार 40 वर्स ते आमी कोणा लागीं कॉन्टेक्ट दवरनाशी 40 वर्सां मागीर मेळया म्हणून दवरलेले. त्या निमित्ती म्हगेलो अण्णा येवचे जाय न्ही. ताका जोर आश आशिल्ली तुमकां मेळका म्हणून. तशी आनी मुखारी खंयचेय फ्रेंड्स आसो 40 वर्स दवरचे बदलाक 40 दीस दवरीत न्हय, दवरत आशिल्ले न्हय. 40 दीस दवरलेले जाल्यार तांणी येद्दवळते 1000 पटी मेळटा आशिल्ली ती. ह्या 40 वर्सां राखून पल्ल्या कोण पडयला म्हूण. तशी टायम ना जाल्यार नसल्यार टायम कशी काडीत. तशी फ्रेंड्सांक हें एक नोट, की नोट मेळतर अभ्याती, गंमत करतर अभ्याती. लायफ इज रियली अनप्रेडिक्टेबल. ओके, टेक केअर. म्हगेली केली कशी आसा? कितले वर्स जाली गो तसला?
35 इयर्स जाल्या. ओल्ड इज गोल्ड. हांव केन्ना एक किरगी भितर आयलें, एक किरगी भायर दिता. बट ही एक दिन. ओके. टेक केअर. बाय. जय श्रीराम.